in Penne does not have water for the past 5 days. It will come today and the next day and the next. Villagers patiently waited out the 5 days and in hope. However, after the 5th day, as patience ran out, the women of the village gathered the PWD pump operator. Even then, the best the PWD could do was promise them water on alternate days. Here is more. People say that the well water from which they are being supplied is almost dry, and that is why people were not getting proper water for the past 2 months. But the people had kept quiet till the last 5 days when there was no water at all. गेली 5 दीस जाले, कालचो दीस जर सोडलो जाल्यार आमका उदकाचो इतलो प्रॉब्लेम जाला की घरान एक कळशी सुद्धा थेंबभर उदक आमका मेळोंक ना. गेले 2 महिने जाले आमका ह्यो पाणयाचो प्रॉब्लेम हे आसा, पण सगळ्यांनी पाशास काढून रावून थोडे थोडे जे उदक येताले तेतून समाधान मानून घेतले. 5 दीस आमका जे उदक येवंक ना तेका लागून काल आम्ही आज हो आमचो तुयातलो पीडब्ल्यूडीचो वॉटर पंप फाटल्यान आमची बाय आसा त्या बाय आनी जी आमची वयर टाकी आसा त्या दोनूय टाकींच्यान आमकां अख्ख्या गावान पाणी सोडटा आणि हांगा थंय तेंचो पंप ऑपरेटर आणि जे पीडब्ल्यूडीचे ऑफिशियल्स असतात ते हांगा हे करतात. सो आमच्या बायलांनी तेंचे जेन्ना पाशास काबार जाले काल सांजचे 5 सुमार तेंच्यांनी हांगा सगळी जाणां येवन त्या ऑपरेटराक येवन विचारले की आयज जो ज्युनियर इंजिनियर पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट पेडणेच्यान आयज हांगा येवपाचो आसा आणि तेकाच लागून मेळपाक आयज आमी हांगा सगळी जाणां येयलेली आसा. तेका आमी आमचो जो प्रॉब्लेम आसा तो सांगला, बरे भाशेन तेका सांगला आणि तेणे आमकां अश्युरन्स दिला की हो प्रॉब्लेम परत तुमकां जावचो ना. जर तुम्ही पळयले जाल्यार गेली 10-12 वर्सां आमकां पाणयाचो अजिबात प्रॉब्लेम नासलो, पण ह्याच वर्सा अशें जालें की 2 महिने जाले आमकां ह्यो इतलो प्रॉब्लेम जाला. हेचे कारण म्हणजे 2 आसा. एक तर आमकां चानेलचे जे उदक आमच्या टाकयेक येताले ते उदक येना आणि जी आमची फाटल्यान बांय आसा जेका लागून आता वो एप्रिल आसा तेका लागून ती बांय आटलेली आसा. The PWD has promised to give them water on alternate days. Watch. तांकां प्रॉब्लेम आसलो की तांकां दिसा उदीक येनासलें म्हण. सो आमी कितें केलें आतां नायटीक तांकां हे केलें, अरेंजमेंट केला अल्टरनेट डे. एक सकाळी सांजचे 7 ते रातची 2 मेरेन तांकां उदीक येतलें. उदका प्रॉब्लेम कितें बोमवाडा बीन हांगा आमची ओपन वेल आहा न्हू, तितूंतल्यान पंपींग करता. सो ती आतां सारकी आटलेली आहा. सो 1 वरूच पंपींग केलें काय बाय आटता. सो आमी आतां कितें केलें अल्टरनेट अरेंजमेंट तानेलचें उदीक आनी बायचे उदीक धरून दोन्ही प्रेशरान तांकां रातची आतां सोडपाचें हें केलेलें आहा. ते काल आमी ट्राय केल्ली, तितून सक्सेस जालेलो आनी ती सॅटिस्फाय आहा की अशें उदीक आपल्या मेळ्ळा आमी सॅटिस्फाय जातली. सो तशें आमी आतां एवरी अल्टरनेट डे करता. Our reporter Sandeep Kamulkar from Thue.